Plots for sale at Dhargal. Just 5 kilometers from Mopa Airport. Plot size from 230 to 300 square meters. Starting from just 15,000 rupees per square meter. Call now. आता हंगा आम्ही पळता आम्ही शुक्रवारचं मार्केट कसे बाजारात म्हापशे जे भरता तसे आहेत म्हापशे आमचे गुडगेश्वराच्या राईट हँड सायडीक आम्ही म्हापशेच्या कोण जे होता ते लेफ्ट हँड सायडीक हंगा जेव्हा कार्निवलाचे प्रोग्राम होता आणि कारण ते एरियेक हंगा आमचे गोयचे कदंबा बशी लागलेले असा म्हणून हांव येयला हंगा विचारपाक की हंगा जे डिफरंट लोक जे आहात कर्नाटकात फाल्यां वोटींग करपी जे आसा हे बशीक पयशे भरले तरी कोणी आता अशें आयकूंक येता कोणी तरी पयशे भरल्या म्हणून फाल्यां सकाळी हांव गव्हर्मेंट ऑफ गोवा मिस्टर प्रमोद सावंत आणि आमचो कदंबाचो डायरेक्टर जो आसा आणि एमएलए जो आसा कदंबाचो म्हणजे जे एरियेसून निवडून येयलेलो आहा ताका हांव मागता तेजे कडेन मागता कितें अख्ख्या गोंयच्या लोकांक तुमी मरे अशें फुकट सोडा फाल्यां सकाळी मरे आमचे महाराष्ट्रांत कसलो तरी प्रोग्राम आसतलो आमचे गोंयचे लोक वचोंक करतले पूण आतां कोण तरी हांगा पयशे भरतलो इलेक्शन खंय कर्नाटकांत आसा आनी पयशे कोण फारीक करता गव्हर्मेंट एक दुखाची गोश्ट आसा अंदाजे कितल्योश्यो गाडयो कदंबाच्यो भायर सर सुटलेल्यो हांगासरल्यो कदंबाचे पयलीं 100-150 वयर पयलींच कर्नाटकांत गेल्लेल्यो आसा आनी ह्यो आतां उरलेल्यो फाल्यां आतां वयता आनी फाल्यां आमचो वर्कींग डे आसा फाल्यां बुधवार आसा आमचे गोंयचे स्टाफ गव्हर्मेंट बारीक लोकल बसीचेर बसीक उबे रावतात तांकां एक वर दोन वरां बशी मेळना फाल्यां तेंच्यांनी कितें करपाचें प्रमोद सावंतान आनी विश्वजीत राणेन तेंचे आपले घरा कडले प्रायवेट गाडी हाडून सोडपाच्यो तुमकां हिंमत जाल्यार लोकांक व्हरात रे तुमी अशे लोकांक मरे असले ते गाजर दाखोवं नाकात रे बाबडे गरीब लोक हे गरीब लोक आतां तुमी व्हरतात न्ही तांकां खंय तरी तुमी गाजर दाखयलात मतां मारतात ती आमच्या गोंयचे तुमच्या भविताक लागून करूंक जाय रे हे कितें नाका जाल्ले रे हे पळोवंक आमकां वायट दिसता आनी हांव प्रत्येक गोंयकाराक सांगता हांव तुमी लोकांक जे आयज भारतीय जनता पार्टीचो सरकार जे तुमकां गाजर दाखयतात न्ही हे पळय 15 लाख रुपया जाल्यार खंय गेले पयशे ते आसा सांगात जुमला जे म्हणटात न्हू येयल्ल्या दिसा फटींगपणां ते आयज दिल्ली एक चोडू कोण एकट्याचेर बीजेपीचो कोण तरी आहा डायरेक्टर तो रेसलिंग फेडरेशनान कोण तरी व्हडलो मनीस आसा आनी तेणीन कोणाचे कितें तरी भानगड केल्या म्हणजे चेडू थंयसर जस्टीस मागता आपणाचे तेणी मॉलेस्टेशन केला म्हणून आयज पासून ऑनरेबल हायकोर्टाची ऑर्डर आसा ताका अरेस्ट कर म्हणून ताका अरेस्ट जायना आनी असले गोश्टी जर तुमी जर करतात देशाक तुमी व्हडले करतात न्हू पुलवामा अटॅकाचे तुमकां फाटल्या दिसांनी विचारलेले ते पुलवामा अटॅकाचे आयज पासून तुमी उत्तर दिवंक ना तुमचे कडेन मरे सत्य म्हणटा ते कांयच ना खरें म्हणटा ते कांयच ना सांगपाची गोश्ट दुख्ख कितें दिसता हांगा आयज आमी म्हापशेकार आनी हांव गोंयचो एक प्रतिनिधित्व करणारो एकटो मनीस एका पार्टीक काम करता हांव शेतकरी संघटनेचो अध्यक्ष येना तेन्ना आमकां जर फाल्यां सकाळी शेताक लागून बियाण्याक लागून जर पयशाची गरज पडली तर सरकार हो आमकां पयशे दितलो काय म्हणून विचारता हांव हांगा रिक्षावाले फाल्यां सकाळी तांकां रोड टॅक्स पयशे भरपाक नासता आयज कोणा कडेन मोटरसायकली फाल्यां भाडें मारतलो जाल्यार ताका मोटरसायकल रिन्यू करपाक जर गेले आमी एखादले लायसन्स तर आमकां पयशे फारीक करचे पडटा पूण आयज सरकार आयज प्रमोद सावंत मिस्टर प्रमोद सावंत तुका हांव सांगूं करता तूं गोंयचो मुख्यमंत्री जाला तुका एमएलए आमचे गोंयचे आहा न्हू तेंच्यांनी तुका आयज मिनिस्टर केला आनी मिनिस्टरांक आमी गोंयच्या लोकांनी निवडून हाडलेले आहा आनी एमएलएक आमी निवडून हाडलेले आसा ते कित्याक लागून हाडलेले आहा हो तुमकां हांव म्हणटा प्रश्न करता हांगा लोकां कडेन जेवपाक पयशे ना आयज अशी परिस्थिती जाल्लेली आसा कोवीड टायमाच्यान आयज पासून लोकां कडेन आयज पयशे ना पूण गव्हर्मेंट ऑफ गोवा आयज जे पयशे कदंबाक जे भरलेले आहा कोणी भरलेले आसा आनी हांगा जे लोक जे येयलेले आसा एक विशिश्ट कोण ना हांगा बशी उबी केल्या आनी कोणी चल्लो हांगा फाल्यां सकाळी बेळगांवाक जर कोणाक काम जर कसलें आहा आनी ताका वोटींग करपाचें कांय ना आनी हे वोटींग करपाक जर पयशे जर भरल्या गव्हर्मेंटान कित्याक लागून भरल्या हे आमकां कळपाक जाय हे वोटींग अधिकार हो प्रत्येकाक आसा आमी समजलेले की गव्हर्मेंट ऑफ गोवान फाल्यां सुटी दिल्लेली आसा हांगाले जे गव्हर्मेंटाचे हेतून इंडस्ट्रियल वर्कर जे आसा ते काम करपाक तांकां अधिकार आसा वचपाक थंयसर वचपी वोटींग करपाक हांगा एक नाटक जाल्लेले आसा आनी गोंयचो सरकार आनी आमचे गोंयचे एमएलए जे मिनिस्टर जे विश्वजीत राणे जो थंयसर वचून कॅम्पेनिंग जो करता न्हू ताका हांव मातशें प्रश्न करता हांव प्रश्न करता तुका एक व्हडलो प्रश्न करता तुका वायपय मतदारसंघासून निवडून दिल्लो आसा ते गोंयचें काम करपाक हॉस्पिटलांनी हांगा तुज्या आमी म्हापसा डिस्ट्रीक्ट हॉस्पिटलांत तें सांग पयलें वचोन थंय पयत जाल्यार तुजे स्टाफ ना आयज हे बशी बसून वयतात आमच्यो कदंबाच्यो आसात कर्नाटका प्रायवेट बशी आसात सगळ्यांचे आसात आसूं कोणी कितें करतात तुमी राजकारण करपाचें सगळें करपाचें म्हाका तेजो हेतू कांय ना पण फाल्यां ज्यो येतलो जे भविश्य जे आसा आमच्या गोंयच्या भुरग्यांचें भविश्य कशें कितें हांव हे 40 आमदारांक विचारतां जास्त करून जी ही जमीन जी आमची गोंयची आसा कोंबडीची जमीन सरकारी जमीनीन आसा ज्या जमीनीन जी घरां बांदिल्लीं आसात हीं घरां कोणी दिलीं
आणि कशी दिली आणि कित्याक दिली ही वोट बँक असा। या वोट बँकी खातीर आज ज्या लोकांनी येले, ज्या लोकांनी आज जमीन बळकावून घरा बांधली, मतदान त्यांना लागून त्यांच्यानी नंबर दिलो, सगळे दिले, एका घराक एक नंबर, पाच पाच घरा नंबर असता। जर आम्ही आज आमका आमच्या भुरग्यांक नोकरी ना काय ना, पण आज तुम्ही आज तुका सगळं सांगू शकता, आज पोलीस डिपार्टमेंट, PWD, आमचे पार्लमेंटरी आमचे असा, हेतून अनेक ह्या गोवर्मेंट हेतून असा पळय, कर्नाटकाचो आज हो जो लोक असा पळय, 45% हो आज कर्नाटकाचो लोक ह्या म्हापशान आणि गोंयान असा, आणि ह्या गोंयाचे कर्नाटका राज्या हेतून। पण हांव म्हणटा कितें, आज आज म्हादयी जो प्रश्न असा, आज हेतून कोणीच खंयचो उलयना। म्हाका पक्षाच्या बद्दल कोणाचें ना, हांव कोणाचें नांव घेयना, म्हाका कोणाची गरज, हांव सगळे राजकारण जाणा सगळ्यांचे बद्दल, हांकां जाय फक्त आपली खुर्ची सांबाळपाची, सत्ता ही महत्वाची आणि खुर्ची आहा ती महत्वाची, तरी ते कितें करूं शकतात।